सगळे गोंयकारांक माय मोगो येवकार हांव सुर्यकांत चोडणकर गोंयचो आवाज आयज तुमचे समोर येवपाचें कारण देव आसा आनी देव कशा रुपान कोणाच्या रुपान केन्ना पावत तो सांगूंक जायना. ही जी घटना सत्य घटना आसा, सत्य परिस्थिती जी आसा ती तुमच्या समोर हाडटा. पेडण्यातलो एक धनगर समाज, गरीब समाज, तेतूंतलो एक उमेश वरक करून तेची प्रकृती दिसान दीस म्हणजे म्हणजे शीक पडत गेलो तो आनी कित्याक लागून कितें कळनासलें ताका लागून बांबोळ येयलो. गव्हर्मेंट हॉस्पिटल ते थंयच्यान परत ताका एका प्रायवेट हॉस्पिटलान म्हणजे गोंयानूच ताका एडमीट केलो. थंयच्यान कळ्ळें की जो हाडाचो हृदयाचो त्रास आसा तुमी बॉम्बे व्हरा आनी एकच हॉस्पिटल ते मुलूंड आसा ते प्रायवेट हॉस्पिटल त्या ठिकाणी सगळो चॅकअप जाल्या उपरांत कळ्ळें की हृदय जें आसा हार्ट जें आसा ताका काम करिना तेचें ते हृदय दुसरें घालचें पडटलें आनी ताका जो हृदय घालपाक जो 35 ते 40 लाख खर्च आसा. हे आयकल्या उपरांत तेंचे कुटुंबाचे जे आसा तेचे पांया खालची जमीन सरकली, घाम सुटलो आनी 35 ते 40 लाख इतके शक्य अशक्य आसा म्हणटुशीं आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी सोशल मिडियाचेर व्हायरल केलें. हांव प्रसाद परब पुनीत आनी हांवें ज्या प्रमाणे आमी व्हायरल केले अफाट लोकांनी मदत केली तेंचे हांव कोटी कोटी धन्यवाद करता. आनी तेतून करून ह्या जो खर्च आसलो 35 ते 40 लाख इतको खर्च जावंक ना. ज्या टायमार 4 दिसांनी हे ऑपरेशन जावचें आसलें आनी 4 दिसांनी पयशे जावंक ना म्हणून ताका फुडें धुकल्लो. जे ऑपरेशन आसलें फुडें जायत गेलें आनी तेची प्रकृती तितकी डावन जायत गेली आनी अशेंच करून हांवें थंय हांव वचून सगळी चवकशी केली. जी परिस्थिती पळयली ती एकदम बिकट आसली आनी थंयच्यान हांवें एक व्हिडियो केलो, व्हायरल केलो. व्हायरल करच्या पयलीं एक गजाल म्हणजे हांवें 5 जाणांक फोन केलो थंयच्यान जे पयशे दिवंक शकता अशा लोकांक. तेतूंतलो एक महान व्यक्ती देव माणूस म्हणटात तो जीत भाई, ते सुद्दां मांद्रे मतदारसंघाचो आनी हो जो तरूण जो आसा तो पेडणे दुसऱ्या मतदारसंघाचो. विचार करा राजकारण जें आसा, राजकारणांतले लोक जे आसात जे बसले खुर्चेर बसलेले आसात ते केन्नाय पळया ते आपले स्वताचो फायदो पळयतात. पण ही व्यक्ती अशी आसा की आपल्या मतदारसंघातलो नसून तेणी हेल्प केल्ली आसा. ती कशी कितें हांवें फोन केलो जीत भाईक आनी जीत भाईन थंय फोन उखल्ल्या उपरांत ताबडतोब तेची सगळी हकिकत समोर हाडली आनी लावडस्पिकर दवरून वरकानय तेच्या बरोबर उलयला आनी जो उमेश तो उलोवन तेची परिस्थिती म्हणजे बिकट आसल्या कारणान तो ताबडतोब जीत भाई दुसरे दिसा हांगासर जी कामां दवरून ती तसोच तो बॉम्बे येयलो. मुलुंड येवन तेची चवकशी केली, थंय परिस्थिती कितें आसा ती पळयली आनी आपण जाता तितकी मदत करता म्हूण सांगलें तेणी आनी तशीच तेणी मदत केल्ली आसा. आनी ज्या टायमार ते दिसार दीस वाडत गेले आनी जीत भाई कडल्यान तितके पयशे जावंक नासले त्या टायमार बॉम्बे आसतना म्हणटुशीं हे दीस धुकलत गेले. लोकांचे जे पयशे आहात ते कमी आसले, 35 ते 40 लाख जावंक ना म्हणटुशीं डॉक्टरान ते सांगलें की तुमकां हांगासर रावपाक मेळचें ना, तुमच्या कडल्यान पयशे जावंक ना म्हणटुशीं तुमी घरात चला. आनी घरा ज्या टायमार गोंयान येयले त्या टायमार जीतबाईक सांगलें, जीतबाईन सांगलें तुमी कांयच टेन्शन घेवंक नाका आनी ताबडतोब तेंच्यांनी चेन्नई फोन केलो. ज्या ठिकाणी अशें ऑपरेशन जाता त्या ठिकाणी फोन करून तेंच्यांनी सगळें सांगलें आनी थंय चॅकअपाक व्हेलो. चॅकअप केलो, स्वता जीत भाई आसले आनी हो त्या एका दिसाचो चॅकअप आनी चॅकअप केल्या उपरांत तेंच्यांनी डेट दिली. त्या प्रमाणे हे गोंयान परत हांकां हाडलो आनी जेन्ना डेट दिल्ली त्याच दिसा जे विमानाचे कांयशे इश्यू जाले, बंद विमानां जालीं आनी तिकीट जी आसली ती कॅन्सल जाली. ज्या टायमार तिकीट हे जो वचपाचो हे आसलो त्या टायमार अशी परिस्थिती पळोवन तांकां एक प्रकारचो घाम सुटलो. तेंचे एकदम त्रास वाडूंक लागले. टेन्शनान ताका आणखी त्रास जावंक लागले म्हणटुशीं हांव थंय गेलो. म्हाका कळ्ळें बरोबर आतां अक्षरशा तो रडूंक लागलो. आपूण वयता मरता म्हणून सगळे पळयले सगळे आनी तेच्या उपरांत हांवें ताका सांगलें ताबडतोब ताका आयसीयून घालचें कशें करून प्रायवेटान म्हणटुशीं ताका आयसीयून हाडपाक एका 2 दिवसां फाटीं आमी रेडकर हॉस्पिटलान हाडलें आनी त्या भायर रेडकर हॉस्पिटलान तेंच्यांनी सांगलें की आमी दवरूंक शकना, कितें जालें जाल्यार आमचेर येतलें आनी आमीच सुद्दां सांगलें की आमी जिम्मेदारी घेवंक तयार आसात तरी सुद्दां ताका दवरूंक ना. तेच्या उपरांत आमी
हे जे आसा ते म्हापशा गॅलक्सी हॉस्पिटलान व्हेले आनी गॅलक्सी हॉस्पिटलान थंय ताका घेयनान जालें. मागीर एकच उपाय बांबोळे, आनी बांबोळे पयलीं ते थंयच्यान ट्रिटमेंट केल्ली आसा, पण ते जायना म्हणून तेंच्यांनी डायरेक्टली प्रायवेटान हाडले. ताका लागून ताका घेवंक मुश्कील जाता हे आमकां खबर आसली. आनी थंयच्यान मागीर घरा हाडटकूच ज्या टायमार ही परिस्थिती सगळी एकदम खालावल्लो सगळो हे जाल्लो, ताका लागून आमी विचार केलो ताका एक तर ट्रेनीन AC ट्रेनीन व्हरपाचो डब्यान आनी ताका चेन्नय पर्यंत कसोय करून थंय एडमीट करचो. म्हणटकीर 6 तारखेक ह्या 6 तारखेक ताका शेनवार दीस ट्रेनींतल्यान थंयच्यान फुडें वचून ताका 108 घालून एम्ब्युलन्सान घालून तो हॉस्पिटलान गेलो. हे सांगपाचें कारण एक अशे राजकारणी लोक जे असतात, राजकारणान सगळेच सारके नासतात. राजकारणांतले लोकांक दुश्मन जे आसात ते भरपूर असतात. म्हणटकुशीनी एक अशी गजाल घडली की एका व्यक्तीन म्हाका फोटो धाडलो. तुमी वगीच सांगता तो चेन्नय आसा, हे आसा. आमी जेन्ना ICUन घालताले तेन्ना एकट्यान फोटो काडलो आनी तेणी म्हाका धाडलो. नशीब ताका सविस्तर सांगलें अशी हकीकत आसा. तेणी आनी सोशल मिडियाचेर घालूंक ना आनी बरेचशे सोशल मिडियाचेर घातले लोकांनी त्याची धन्यवाद जीत भाईचे धन्यवाद केले. हांवें कांय जाणांक जरा राव म्हणून सांगलें, कारण कितें हो इश्यू जो आसा हो हांगासर आसा. ताका ट्रेन हे आपले विमान कॅन्सल जालें, कोणाक कितें कशें तेची हकीकत आसा ती आमकांच खबर आसली. आमी जे लागीं आसले, म्हाजोय कोण ना आनी जीत भाईचोय कोण ना. एक समाजकार्य जे आसा ते केले जाल्यार व्यवस्थीत, नाल्यार करचें न्ही. अशा परिस्थितीन जीत भाईन अजून पर्यंत त्याचे म्हणजे आपण केले हे केले ते केले अजून पर्यंत त्यांनी सांगलेले ना. अजून पर्यंत त्याची वाह केली म्हणजे स्वतःहून वाह केन्ना केलेली ना. जीत भाईचे जे कार्य आसा ते तोखणायदायक आसा आनी खरोखर ते देव माणूस म्हणपाचें कारण काय, तेचे मतदारसंघ खंय, तेचो नातेवाईक ना, कोणूच ना आनी दुसऱ्या मतदारसंघाक तो हेल्प करता ही एक विचार करण्याची गजाल आसा. जे म्हाका म्हाज्या मनान येयले हेका हो एक व्यक्ती आसा तो खरोखर मदत करूंक शकता आनी बऱ्याच टायमार त्यांनी मदत केल्ली आसा ताका फोन केल्या उपरांत. आनी त्यांनी त्या टायमार त्यांनी उखलून सगळी सविस्तर आनी स्वता येवन पळोवप हे एक विचार करण्याची गजाल. आनी ज्या टायमार सुद्दां चेन्नय त्यांनी स्वता येवन चेकअप जो आसलो ते स्वता येवन त्यांनी हे केल्लो आसा. आनी त्याच्या उपरांत ते गोंयान येवप आनी 2-4 दिसांनी परत ती डेट आसली आनी ती विमान जे आसा कॅन्सल जावप आनी ती धावपळ वगैरे ही कोणाक म्हणजे सांगण्यासारकीच नसली. हांवें जो व्हिडिओ करपाक करण्याचो जे कारण घेतला ते हे कारण असले जी बदनामी आमच्या देव माणसाची बदनामी जावची न्ही. खरोखर हांवें हे राजकारण म्हणजे हे कितें म्हणटात ते आतां इलेक्शन चालू आसा, प्रचार म्हणून हे करूंक ना. हो प्रचार न्हय, हो योग्य माणूस जो देव माणूस खरोखर देव माणूस ह्याच्या खातीर कितकेय करीत ते. आनी हांव सांगता तुमकां, हांव तेंच्या प्रत्येक गोश्टीक हांव केन्नाय फोन केले, अपरात्री सुद्दां फोन केलो जाल्यार हांव थंय वचून तेची जी मदत करूंक जाय म्हाज्या थ्रू. तेंची काय मदत करपाची गरज ना, पण कितेंय इश्यू आसलो जाल्यार हांव केन्नाय तेंच्या ठिकाणी हजर आसतलो. अशे काहीशे एखादी व्यक्ती मेळटा जी राजकारणी जे लोकांची सेवा करता, मना काळजांतल्यान करता. हांव तांकां सल्यूट करता ज्या प्रमाणे तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. धन्यवाद. देव बरें करूं.